तुमकां हे कोडार साकून मेळपाक आयिल्ले कितें तांकां आश्वासन दिलें? हांवें तांच्यो समस्या ज्यो आसात पयलीं त्यो आयकून घेतिल्ल्यो आसात आनी म्हजे माहिती प्रमाणे जो तेंचो म्हाका तेंच्यांनी एक पेपर्स दिल्ले आसात त्या पेपर्सां प्रमाणे तांच्यांनी त्यो जमीन जी आसा ती तांच्यांनी परचेस केल्ली आसात अंडर द टेनन्सी एक्ट आणि बरेचशे डिस्कशन तांचे कडेन हांवें केल्ले आसात. शेतकाऱ्याचेर अन्याय जावपाक जायना हें हांव सदांच पयलो पासून उलयलेलो आसा. ह्या वेळाचेर हांव इतलेंच म्हणटलों की तांचे बिटल नट आसात म्हळ्यार सुपारी आसात तवशी ते पिकयतात. पेपराचेर नजर मारली जाल्यार तेंचें शेतूय ते पिकयतात आनी तांचो उदरनिर्वाह ह्या जमनीचेर गेली कित्येक वर्सां पासून जाता अशें तांचें म्हणणें आसा. हांवें म्हणलां की हांव ती जो पर्यंत हांव केस स्टडी करना तो पर्यंत तांकां हांवें तशें उत्तर अशें कांय दिवना. म्हाका स्टडी करपाक जाय खंयची जमीन आहा कितें आहा कारण जमीन जवळ जवळ 19 लाख आसा आनी 19 लाख स्क्वेअर मिटरा भितर सरकार कितली जमीन तुका IIT हाडपाक सोदता ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी चाचपणी केले नंतर म्हाका कांय नॉलेज नासतना जस्ट ते मेळपाक आयिल्ले आसात. पूण एक गोष्ट हांव क्लियर करतां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव शेतकाऱ्यांचो कोणो जो आसा पळय तो खंयच्याच तरेचो भावकोवपाक जायना हें हांव सदांच उलयत आयिल्लो आसा आनी हो शेतकाऱ्यांचो कोणो ताठ उरपा खातीर सदांच हांव शेतकाऱ्यां बरोबर आसतलो इतलेंच हांव सांगतां. प्रोवायडेड ज्यो तांच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो काही गोष्टी डिसिजन आसतले गव्हर्नमेंटाच्यो काही गोष्टी पॉलिसीज आसपाक शकता ताजेर म्हाका नंतर फाल्यां सकाळीं आज ते म्हाका मेळपाक गेले म्हजें कर्तव्य आसा गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन बाबा कितें एक्झॅक्टली प्रोजेक्ट आसात तांकां कशाच तरेचे तांकां कितें हानी जाता ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी चर्चा केले नंतरूच आमी सविस्तर आमी ताका उत्तर दिवपाक शकता. त्यांची मागणी आसा की तुमी थंय येवन विजीट करची अशी म्हणून. डेफिनेटली ह्या वेळाचेर एक आमदार ह्या नात्यान म्हाका तांची जर मागणी जर आसा जाल्यार म्हाजी जबाबदारी आसा की जमीन कशे तरेचें स्वरूप आसा ते जमनीचे पळोवप. सपोज तांच्यान जर म्हाका जर हें जर आफणे जर धाडिल्लें जाल्यार हांव डेफिनेटली तांचें तें पळोवन जमीन पळोवन तो कितें आहा तें हांव पळयतलो. थँक्यू. नरेश बाबा आयज तुमी गोविंद गावडेक मेळपाक आयिल्ले हांगासर सो कितें तुमकां आश्वासन मेळ्ळां? पयर आमी एक प्रेसा मार्फत आमी अशें उलो मारलेलो आमच्या लिडर्सांक आनी तेज्या प्रमाणे आयज आमी जो गोविंद गावडे सर आसा ताका मेळपाक गेल्ले कारण ते एक धडाडीचे लिडर आसा. आंदोलनाच्यान एक आंदोलन म्हणजे कितें हें सगळें ताका ज्ञान आसा आनी आमच्या समाजाचे ते एक बरे धडाडीचे लिडर तेन्ना आमी आयज तांकां हांगासर मेळपाक गेल्ले आनी आमचे जे कितें पेपर आसा जे कितें आसा ते आमी तांकां दाखयल्या आनी तेजे प्रमाणे तेंच्यांनी आमकां एक आश्वासन दिल्लें आसा की तुमी आपूण जर सारकें तुमचें सगळें स्टेबल आसा म्हणजे पेपर वर्क जावं बाकीच्यो गोश्टी आसा जाल्यार आपूण तुमच्या बरोबर आसतलो. तेच प्रमाणे आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लें आसा की तुमी येवन स्वता आमची आमी जे कितें कैफियत मांडटा तुमचे कडेन ते येवन खरेंच ते कितें आसा परिस्थिती ती तुमी येवन पळयची अशें आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा. आयज आमी गोविंद सरा कडेन येयल्ले आसा तशेंच बाकीचे आमचे ST समाजाचे लिडर आसा तेंचे कडेन वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. एक्टिविस्ट आसा तेंचे कडेन वचपाचो आमी प्रयत्न करतलो कारण आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. ताका लागून आमी IIT कित्याक नाका हें जे वेळार आमी प्रत्येक मनशाक वचून सांगचे ना तो पर्यंत तें तांकां कळचें ना. आनी आयज परत तुमकां सांगपाक सोदता की गोविंद सराक मेळोन आमकां खंय ना खंय तरी एक तेणी जें आश्वासन दिल्लें आसा तितून आमकां खंय तरी एक एनर्जी मेळिल्ली आसा. ताका लागून तेंचे आमी मना पासून तेंचे देव बरें. थँक्यू.